हाय सगळीं कशी आहाय गुड मॉर्निंग. आज संडे न्हू मिसासान भायले आनी आतां च्या पिवपाक वयता. च्या पिलो ना सद्या. आयज तितलें व्हडलेंशें कांय केलो ना. तेंपाई बॉर्नविटा आनी एग आनी सगळ्यांक तुमकां बरो दीस दिवं आयचो. ओके, आयज थोडे पॅटर्न घालतले. 2 दीस जाले घालूंकूच ना, म्हाका सारकें टायमूय मेळना. आनी कोणाकूच काल म्हगे ब्लॉग हें जालें जाल्यार मातशें सांगाय. आयज हांव धुयता, चिकन हाडपाक वयता. चोयता ड्रेस काडून चिकन हाडूं येता. ओके, मागीर मेळया. स्टे ट्यून. हो ड्रेस पॅटर्न दाखोवपा लागून मातशें अशें करून व्हिडियो काडला. पोळी एक ब्रेड हांवें म्हाका केला. सकाळ हांव आतां एका बाय एक 2 दिसांनी आपल्या सॉसेज ब्रेड जाय आनी हितूय जिंजर टी. पयलीं तें 2 दीस वच पयलें बॉर्नविटा बीन गेलोलें. मिसा सान बेगीन येयलें आनी हांवें हें केलें तेका एक ब्रेड केलो. तें सांगता 2 दिसांनी एक ब्रेड नाखून सॉसेज जाय सॉसेज ब्रेड जाय. तेगे मस्तेपण हाय से. कोण म्हाका कॉमेंट मारलें यूट्यूबार दिसता म्हाका आपल्या शाकुती करपा दाखय म्हूण. सो हें नाल्ल घेयला, हे सोय इतली सोय घेयला, हल्दी, क्लोव्स कितें कालाफुरां, तिकी, ब्लॅक पेपर आनी इती फ्लावर्स येताय ती टमॅटो, ऑनियन, ग्रीन चिली, जिंजर, कोरिएंडर, कोथमीर, सुकी कोथमीर आनी हें बडिशाप. आनी हें न्हू हें आनी पयलीं न्ही सोय भाजपाची. सोय मातशें हें जावपा जाय, येल्लो एसो जावन येवपा जाय. मागीर ऑनियन आनी हें घालता आनी मागीर हें बरें तिनी हें जालें म्हणटरीच हें सगळें बारीक बारीक वस्तू आहाय त्यो घालता. नाजाल्यार तें हें जातलें, बंद जातलें हें. आनी 2 एश्यो सुके मिरसांग घालता. त्यो हांव थिंग काडपा उगडासूं ना. आनी पोटेटो पयलें हांव काट करून दवरता, कित्या तेची स्टार्च असो जाय न्हू, उदकान घालून काट करून दवरता. आनी टॅमरिंड आमटान उदकान घालून दवरता. ही हें घायल म्हणटरीच चिकन घायल म्हणटरीच चिकन ही न्हू हें कोता उदकान घालून दवरता. आनी मागीर ती चिकन घायल म्हणटरीच चिकनाक घालपाची हें जावपा. आनी जेन्ना न्ही चिकन न्हू हांव चडशें चिकन जावं कसली शाकोती बीफ आसा जाल्यार हांव हें माता. चिकन शाकोती न्हू हांव केन्ना ऑयल घालून फोण्ण माना. सो हांव म्हगे वेसलां चिकन घालता आनी मातशें दवरता, धांपून दवरता 1-2 मिनट्स एश्यो आनी लो हेचेर दवरता. मागीर तेगे कलर चेंज जाता न्हू तें टर्न करता आनी मागीर हें उदक घालता आमटाणीचें. हांव चडशें ऑयल घालूंक वचना. आनी हें सगळें मागीर हें इनग्रिडियंट सगळें काडले ते मागीर मिक्सरान मारपाचें. आनी कोणीय फोण्ण मारपा जाता एकल्या जायते भाशेन, पूण हांव आनीको फोण्ण मारून ऑनियन आनी कांदो आनी टोमाट घायना, हे भाशेन करता. ओके, नाका फ्राय चोय एशें करून न्ही मिक्स करपा सगळें. आनी इल्लीशी हांवें कोथमीर घायल्या हेजी जितेली आनी हो हल्दी घायला तो हांवें एट लास्ट घायला. थोडें चिकन फ्राय करता.
तेगे फ्राय खावपाक तेका लायक न्ही बायेक. पापा शाकुती आनी तेका चिकन फ्राय. अशें करून न्हू चिकनान न्हू कलर चेंज जावपा जायो. कलर चेंज जालो म्हणटरी हांव हे पोटेटो घालतां आनी आतां आमटांनी उदक घालता. गो फार थंय आमटांनी उदक घालता. तें हें जालें म्हणटरी पिळपाचें आनी घालपाचें आनी मातशें वगत न्ही आतां धांपून दवरपाचें. हांव सदां चिकन आनी बीफ इंडक्शनाचेर करता, सो हिंगा 900 करता. एक सायडीन मगे चिकन चोय अशें करून उदक सुटता. आतां हांवें जिते मिरसांग घायले. हांव अशें करून करता, ही मगे स्टायल आनी बरी लागता अशें करून. अशें करून उदक सुटलें म्हणटरी जिते मिरसांग आनी हें घालपाचें. हें कितू जाय तें घालपा तुका हितू हांव अशें करून घालता. सगळें वयता तें हितू आनी मागीर कडी पत्ता. हांव कडी पत्ता मागीर जावपा टायमार घालता आनी इल्लो मॅगी उडयता. कित्याक जावपा टायमार मातशें हें जाता, बरें फ्रेश उरता न्ही, नाजाल्यार तें तितूय स्मेल सगळो हें जाता दिसता. सो बिफोर 5 मिनट आहाय म्हळ्यार पयलीं हें घालता आनी आतां बरें शिजोवपाचें. आतां हांव 900 दवरता. चोय हें थंय घेवन खाता तें शो गो खावपा लागलें. तेगे पयलीं खावपाचें सारकें जालें की ना न्ही चिकन पयलीं खावता तें करी पत्ता घायलें. जावपा टायमार घालता करी पत्ता. जालें तें आनी मातशें वगत दवरता 5 मिनट्स आनी मागीर जालें. सांग टेस्ट येयला, बरो येयला टेस्ट. आनी तेणें आमगे चिकन हायन उडयलें खायलें. मिन्स तेगे न्हू हॉट खावपाचें मगे बायलें सारकें जात ना. तेका फ्राय केलो जाय हॉट खावपाचें. नाजरेत शाकुती घेता, आनियन घालता, लेमन ज्यूस घालता तितू आनी पयलीं तो ब्रेड खाता आनी मागीर तो जेवतलो. आनी हें हांवें सकाळ म्हूण एक केल्लो ब्रेडान घालून खावपा म्हूण. हांवें खायलो, बायेन खायलो ना आनी तें नजरेतांनी खायलो ना. आनी हें चिकन फ्राय केलां. आयज रायस केलें आनी हितू चिकन तें आमगे हें खायना ग्रेवी. फ्राय चिकन आहा जाल्यार तें ग्रेवी चिकन खावपाक कुस्तार करता आनी हें मगे रायस. न्हू स्टार्ट. म्हणजे तूं खाय म्हणले केन्ना काय म्हणा मरे. टेस्टी जाला आ स्मॉल फॅमिली वयत जाय तें स्मॉल फॅमिली. आतां हांव जेवताय दिसता. ओके मागीर मेळया. आतां आमगे सिटींग पोजिशन बाय मिडल हांव एशी आनी तो सदां तेगे थिंगा बसपाचें. बाय हें खाता शाकुती खाता. आतां फ्रेडोसान येयला आनी शाकुती खाता. आतां येतलो तेगे केक काट करपा जाय फादर्स डे. भायर सरलो आहा. आतां येयला कितें हाडा. पिकल कित्याक येयला रे. आईस्क्रीम. देवान तुजेर आशीर्वाद घालून आपल्या मोगान तुमकां संतोष आनी शांती तुका दिवं. देवान तुजेर आशीर्वाद घालून आपल्या मोगान तुका सांबाळून तुजेर आपले मोगामोल फांको संतोष आनी शांती तुका दिवं. संतोष आनी शांती तुका दिवं. चल
केक कितली मॉइस्ट सारकी टेस्टी आनी ज्युसी सारकी होममेड ती हांवें केल्या. आनी आमगे बायगे चॉकलेट केक्स आनी फेवरेट न्हू. नानू केक काट करून केक खाताय तिघांनी पापागे आनी आनी ऑफिस गेलो म्हणजे धाकटो हांव फाल्यां खातलें जाय ती. आनी सगळ्यांकून थँक्यू जी म्हाका लायक करताय, सबस्क्रायब करताय, कमेंट मारताय तेन्ना. ओके, मोटिवेट करताय म्हाका, कमेंट मारें टू मूव फॉरवर्ड. आनी आयज आमगे हो ब्लॉग मातशें फॅमिली ब्लॉग. ओके, बाय. गॉड ब्लेस यू. हिंगा एंड करता. ओके नानू, यू वांट टू से समथिंग? ओके, बाय.